मोगचनो नमस्कार. आईच्या 60 आणि 8 68th कार्मेल बायबल क्लासिक सक्कड कार्मेलीत या सकंचे नवे मोगासो स्वागत मागता बोरो दीस आशेता. आम्ही आदल्या क्लासींत उत्पत्ती पुस्तकाच्या 20 आणि 8 अध्यायाच्या सुरवेच्या 12 वळी विशयंत शिकल्या. जेनेसिस चॅप्टर 28 वर्सेस 1 to 12 कितें सकट शिकल्या. जाकोबाक विन्सचे ते देवाचे नितीवंतपण कितें म्हूण आमी पळयलें. देवान कित्याक जाकोबाक विन्सलो, एसावाक कित्याक विन्सूंक ना म्हूण सांपावलून दिल्ली जाप आमी समजून घेतल्या. त्या उपरांत आपणाक एक बायल हाडचे खातीर जाकोब पद्दान आरामाक वेता. इजाकान आनी रेबेक्कान ताका थंयसर धाडिल्लें, रेबेक्काच्या कुटुंबांत. ह्या संदर्भार एसावो दुसरे पोवटी लग्न जावचे आमकां कळून आयलें. एक सुरो आनी रित्या हातांनी जाकोब आपणाचें पयण करता. ह्या संदर्भार देवाचें दर्शन ताका एक स्वप्नांत जाता. इतल्यो संगती आमी आदल्या क्लासींत समजून घेतला. भोव न्हू भणिनो, जाकोब आपणाच्या बायलेक सोदून वेता आसतना ताची प्राय कितली जावन आसूंक पुरो कळीत आसा गे तुमकां? सुमार 70 वर्सां प्राय. आनी आमी 20 आणि 8 अध्यायाच्या 11व्या वळींत वाचता पळया. एका पवित्र जाग्याक पावतना दीस अस्तंपलो, म्हळ्यार सांज जाल्ली. न्ही तुमच्या कोंकणी बायबलांत पेज नंबर 42 काडा. या द सन हॅड सेट. न्ही मात्र दीस बुडुल्लो वा सूर्य बुडोवन येतालो. ताच्या आत्मीक जिवितांतय सूर्य बुडुल्लो. कित्या खातीर? कित्या खातीर म्हळ्यार येदोळ म्हणसर तो संवसारी संगती खातीर जियेल्लो. तें येदोळूच आमी पळयना. जल्मतनाच भावाची कोट दवरलो मनीस ग्रॅबर म्हणून ताका नांव दिल्लें. उपरांत भावातावन भावाक भूक लागिल्ल्या वेळार कशें ताणें पयल्या पुताक मेळ जे जाल्लो आस्तीसो वांटो ताणें घेतिल्लो. त्या उपरांत आवयन आनी ताणें सांगाता मेळोन मलगड्या पुताक मेळचें आशिल्लें तें आत्मीक बेसांव ताणें ओडून घेतिल्लें. एका रितीन आमी पळयता जाल्यार संवसारी संगती फाटल्यान लुब्धल्लो मनीस. त्या देखून हांवें म्हळें ताच्या आत्मीक जिवितांतय एका रितीन दीस बुडुल्लो, सूर्य बुडुल्लो. पूण कितें जाता? देव ताका तिदवूंचे प्रयत्न करता. कित्याक जाकोबाची विन्सोन देवाक मानवूंचे तसली. आनी केन्ना देव एका व्यक्तीक विन्सता तो ताका नितळ करता. भांगार गळ्यांत सोबोचे जाल्यार ते नितळ करचे, उज्यांत लासीचे. तशेंच केन्ना एक व्यक्तीक देव विन्सता ताच्या मिसावा खातीर, तेन्ना ताचे थंय आसलें तें मेळ्ळेंपण तो काडून नितळ करता. आनी जाकोबातय असली एक प्रक्रिया घडता. तें आज आनी मुखल्या दिसांनी आमी समजूंक प्रयत्न करया. तर
आमी आयसो वांटो वाचून नियाळ करूंक प्रयत्न करया. पोर आमी 12व्या वळी म्हणसर शिकल्या, पूण इल्लें स्टार्ट दिवचे खातीर आमी 10व्या वळींतावन सुरू करया. पेज नंबर 42 येदोळूच हांवें सांगलें. Genesis chapter 28 verse 10 onwards. जाकोब बेएर्शेबातावन भायर सरलो आनी हारानाक गेलो. एका पवित्र जाग्याक तो पावतना दीस अस्तंबलो. देखून रात सारूंक तो थंय रावलो. त्या जाग्याच्या फातरा मदलो एक फातोर ताणें घेतलो आनी तो माथ्या पोंदा दवरून त्या जाग्यार तो न्हिदलो. तेन्ना ताका एक सोपान पडलें. एक निसण ताणें पळयली. भुमीचेर उबी आसलेली ती निसण सर्गाक तेंगताली. देवदूत तिचेर सडताले आनी देंवताले आनी सर्वेस्पोर ताचे मुखार उबो रावलो. इतलें आमी आदल्या क्लासींत शिकल्या. मुखार आतां वाचया. तो म्हणालो, कोण? सर्वेस्पोर देव म्हणालो, हांव सर्वेस्पोर तुज्या बापाय अब्राहमाचो देव आनी इजाकाचो देव. ज्या देशांत तूं न्हिदून आसाय तो देश तुका आनी तुजे संततीक हांव दितलो. धरणीर आसलेले धुळीच्या कणा परी तुजी संतत वाडटली आनी तूं अस्तंतेक आनी उदेंतीक, उत्तरेक आनी दक्षिणेक विस्तारतलोय. आनी तुजे संतती उदेशी संवसाराच्या सर्व कुळयांचेर हांव आशिर्वाद घालतलो. पळय, हांव तुजे सांगाता आसा. खंय तूं गेल्यार हांव तुका सांबाळटलो आनी परत्यान ह्या देशांत पाटी हाडटलो. तुका बसयलेलें तें सगळें सिद्ध करीसर हांव तुका सोडून घालचो ना. आतां वन बाय वन आमी समजूंक प्रयत्न करया. देवान जाकोबाक कितें बसयलें? जें कितें देवान अब्राहमाक बसयल्लें तें परत्यान देव जाकोबाक बसयता. कितें तें? वर्ल्ड वायड ब्लेसिंग. तुजे आनी तुजे संतती उदेशी संवसाराच्या सर्व कुळयांचेर हांव आशिर्वाद घालतलो. जेन्ना इजाकान जाकोबाक बेसांव दिल्लें पळया, स्पिरिच्युअल ब्लेसिंग, आत्मीक बेसांव, तेन्ना हो वांटो ताणें सांडुल्लो. हें बेसांव ताणें दिवंक नातलें. पूण आतां देवूच जाकोबाक तें बेसांव दिते आसा. आतां मात्र न्ही, हें बेसांव जें कितें देव हांगासर दिता, प्रत्येक जावन हांव तुजे सांगाता आसतलो म्हणचें, ताका बारीकच गरजेचें आसलें. कित्याक गरजेचें म्हळ्यार मुखार भोव न्हू फुडें न्हू, तो एकलो वाटेर आसा, एका मिसावर आसा, कुटाम ताचें सांगता ना, इश्ट नांत, सेवक नांत, कोणी नांत आनी एक सुरू आसा. आनी ह्या संदर्भार खंडीत जावन देवाचें हें बेसांव आनी हांव तुजे सांगता आसा म्हणची देवाची बसवणी खंडीत जावन ताका धैर्यान आनी सत्यान भरलां आसतलें. आमी जेन्ना एकसुरी आसांव, पिडेंत आसांव वा कांय एका समस्येंत आसांव, तेन्ना असलीं उतरां आमकां आयकूंक मेळ्ळीं जाल्यार आमचे थंय नवो जीव, नवी उर्बा, नवी स्फूर्ती उदेता. देखून जाकोबाक ऐन वेळार देवाचें हें एक दर्शन हांगासर मेळटा. थंयसर देवान आनी एक विशय सांगलेली आसा पळया. अस्तंतेक आनी उदेंतीक, उत्तरेक आनी दक्षिणेक तूं विस्तारतलोय. म्हळ्यार संवसाराच्या चाराय कुशींनी, न्यूज, नॉर्थ, ईस्ट, साऊथ, वेस्ट, सगळ्या संवसारार तूं विस्तारतलोय म्हूण. आतां
हे सर्वेस्पर देवाचे नीज बेसांव म्हण आमी समजोचे जाल्यार देव म्हळ्यार सर्वेस्पर देव आनी उरिल्ले देव जे कोणाक आमी इंग्लिशांत डेइटीज म्हणटा परकी देव. सर्वेस्पर देव एक नीज देव तो सर्व पदवेदार. तशेंच उरिल्ले देवी आसले तांकां आमी पेगन डेइटीज म्हणटा. पूण ह्या पेगन डेइटीजांक म्हळ्यार अन्य जातीच्या देवांक एका ग्रुपाचेर एका जाग्याचेर मात्र अधिकार ताका. सगळे संवसार असो धनी न्ही, तो त्या लोकॅलिटीक मात्र तो धनी. पूण हांगासर पळया सर्वेस्पर देव कितें म्हणटा, अस्तंतेक उदेंतीक उत्तरेक दक्षिणेक तूं विस्तारतलोय म्हूण सांगचें जाल्यार थंयसर देवाचें अधिपत्य आसा. त्या देखून तो सर्व पदवेदार. तो एक प्रादेशीक देव न्ही. यावे इजंट जस्ट अ रिजनल गॉड, ही इज द युनिवर्सल गॉड. तो सार्वत्रिक देव. त्या देखून आमी म्हणटा सर्ग संवसार असो तो देव. त्या देखून तसल्या देवान मात्र असली एक बसवणी दिव्यत. मुखार 15वी ओळ पळया. पळय हांव तुजे सांगता आसा, बी शुअर आय एम विथ यू. उपरांत तूं खंय गेल्यार हांव तुका सांबाळटलो आनी परतून ह्या देशान फाटीं हाडटलो. तूं खंय गेल्यार तुजो बॉडीगार्ड हांव जातलो. सिंपल उतरांनी सांगचें जाल्यार आतां पळय हांगासर सांबाळटलो म्हणलो शब्द वापरला. तूं खंय गेल्यार हांव तुका सांबाळटलो म्हूण. इंग्लिशांत आय शॅल कीप गार्ड, आय शॅल कीप यू सेफ, आय शॅल गार्ड यू सेफ. हाका हिब्रू भाशेंत सामार म्हणलो शब्द वापरला. हो येदोळूचो आयला. हो शब्द येदोळूचो आयला जेनेसीस चॅप्टर 2 वर्स 15. थंयसर आदावाक ते एदोनाचें तोट सांबाळूंक सांगलें. टू गार्ड द गार्डन सँक्च्युरी. केन्ना आदाव आनी एवेन फातक केलें आनी तांकां त्या भुमी वैकुठांतलें भायर घालें तेन्ना देवान तें एका चेरुबिमाक दवरलो, एका बोडव्याक दवरलो आनी ताचें काम आसलें तें सांबाळचें. परत्यान आनी जिविताच्या रुखाक येवन हात घालनाशें सांबाळूंक ताका थंयसर दवरलो. पळया तोच शब्द हांगासर वापरला. देव म्हणटा हांव सांबाळटलो. बेश्टे ताणें सांगचें न्ही, बदलाक तो नीज देव. हांव तुजे सांगाता खंय आसा तें पळय, हांव तुजे सांगाता आसा, आय एम विथ यू. देवान म्हणचें जाकोबाक, हांव तुका सांबाळटलो, हांव तुका फाटीं ह्या देशाक हाडटलो आनी हांव तुका केदींकच सांडून घालचो ना. आनी हें एक बेसांव मुगाळ भोवन न्ही भयणो, हाच्या पयलीं देवान दिल्लें आसा आनी हाच्या उपरांतय दिल्लें आसा. विशेश बेसांव. जाकोबा पयलीं देवान दिल्लें आसा, जाकोबा उपरांतय देवान दिल्लें आसा. खंयसर तें आमकां वाचूंक मेळटा. पळया केन्ना दुकोळ पडलो आनी ह्या वरवीं इजाक भियेलो तेन्ना देव म्हणालो हांव तुजे सांगाता आसा. जेनेसीस चॅप्टर 26 वर्स 3. हांगासर देवान जाकोबाक बेतेला सरशी बसयलें की हांव तुजे सांगाता आसा म्हूण. मुखार केन्ना मोइजेक देव फाटीं इजिप्ताक वचोंक सांगता. इजिप्तांत ताणें जिवेशी मारन एका हेब्रेव घराक तो धांवन आयिल्लो आनी आतां देव म्हणटा हांवें तुका विंचला, म्हज्या परजेक तुवें सोडून हाडूंक जाय, त्या देखून वच इजिप्ताक. हो म्हणटा हांव भियेता, वचोंक तयार ना. तेन्ना देव म्हणटा हांव तुजे सांगाता आसा. एक्सोडस चॅप्टर 3 वर्स 12. दाविदाक ताणें म्हणलें आसा किर्तन 23:4. इस्रायलाक ताणें म्हणलें आसा किर्तन 46. आनी मात्र न्ही मोगाळ भोवन न्ही भयणो, देवाचो पूतच जेजू ह्या संवसारी जल्मून आयिल्ल्या वेळार ताका नांव दिल्लें आसा इमॅन्युएल.
देव आमचे सांगता. गॉड इज विथ अस. जेजू जिवंत जाल्ले उपरांत ताच्या शिसांक ताणें सांगलेलें आसा, हांव तुमचे सांगता आसा. संवसार सरा पर्यंत आनी सगळ्या क्रिस्तांवांक देवान ही बासोवणी दिल्ली आसा. हिब्रूज चॅप्टर 13 वर्स 5. आतां हांगा आनी एक शब्द पळया. तुका बसयलेलें तें सगळें सिद्ध करीसर हांव तुका सोडून घालचो ना म्हूण. इंग्लिशांत I shall never desert you until I have done what I have promised. जे कितें तुका हांवें सांगलां तें सिद्ध जायसर हांव तुका सांडून घालचो ना म्हूण. तर देवान बसयलेले उपरांत तो तुका सांडून घालता म्हूण अर्थ गी खंडीत जावन न्हय. कोंकणींत तसो अर्थ येता आनी इंग्लिशांत अंटील म्हणटाना तसलो अर्थ येता. पूण जो बायबल बरयला हिब्रू भाशेंत थंयसर तसलो अर्थ येना. थंयसर कितें अर्थ जाता की म्हळ्यार हांव तुका केदींकच सांडून घालचो ना म्हूण. 17 to 18. जाकोब आपले न्हिदेंतलो उठलो आनी सांगा लागलो, सर्वेस्पोर कोरोत्सू ह्या जाग्यार आसा आनी हांव तें नेणा आसलो. ताणें चिंतलो हो एक साधारण जागो, दुसऱ्या खंयच्याय जाग्या भाशेन होय जागो. पूण आतां ताका कळटा हो जागो ऑर्डिनरी जागो न्ही, बगार एक पवित्र जागो म्हूण. जे कितें ऑर्डिनरी म्हूण ताका दिसलें आतां एक्स्ट्रॉर्डिनरी म्हूण दिसता पळय. आतां कितें जालें ताका? तो भियेलो. कित्याक भियेलो? बहुशा ताका ताचें पातक दोस्तालें कोणना. ताच्या भावाक तो अन्याय करना आयला, तशेंच ताच्या बापायकी त्या देखून तें पातक ताका दोसलां आसतलें. कितें देवा मुखार तो आसा वा तें देवाचें दर्शन पळोवनय तो भियेला आसतलो. आतां तांच्या पातकाक लागून देवाच्या हाजरेंत भियेल्ले दुसरे व्यक्ती आसात. जर हांगासर जाकोब ताणें केल्ल्या पातकाक लागून तो भियेलो म्हणून आमी सांगता जाल्यार पवित्र पुस्तकांत अशेंच पातकाक लागून भियेल्ले दुसरे व्यक्ती आसात. एकलो आदाम. देवान आडवरलेलें फळ केल्ले उपरांत ताका बेन दिसता आनी तो लिपोवन रावता. पळय त्या उपरांत प्रवादी इजाया प्रवादी आनी तो म्हणटा हांव एका मेळ्ळ्या वंटाचो. ताकाय देवाचें दर्शन मेळ्ळेल्या वेळार देवान ताका आपयल्ल्या वेळार तो आपणाचें पातक वळखून घेता आनी म्हणटा हांव एक मेळ्ळ्या वंटाचो, म्हाका बेन दिसता. आनी उपरांत आमी पळयता सा पेद्रो नव्या तेस्तामेंतांत तो म्हणटा म्हजे तोंड पयसर सोम्या हांव एकलो पातकी म्हूण. आतां हांगा येदोळ म्हणसर जाकोबाक एसावाचें बेन दिसतालें, कित्याक ताणें मोस केला. पूण आतां जाकोबाक कळटा की एसावाच्याकी वर्तो एकलो आसा, ताका हांवें भियोंक जाय. कोण तो? देव. तो म्हणालो कितलो भिरांकूळ हो जागो, हें देवाचेंच घर शिवाय दुसरें कांयच न्हय. हो सर्गाचो दारवटो, गेट ऑफ हेवन. गेट ऑफ हेवन. हांवें येदळूच तुमकां सांगलां की असलो एक अनुभव आमकांय जर मिसाच्या बलिदानांत आमी संपूर्ण रितीन भाग घेता जाल्यार हो अनुभव आमकां मेळोवंक साध्यता आसा. भडव्यांनी सर्गार तावन आल्तारीक दिवचें. याजकाच्या त्या उतरा वरवीं जे कितें ऑर्डिनरी उंडो आनी वायन आसलो जेजूचें मांस आनी रगत जावन बदलचें. जें कितें जाकोबाक हांगा दर्शन मेळ्ळें तशें आमकां मेळोवंक साध्यता आसा. 18. सकाळीं फुडें जाकोब उठलो. माथ्या पोंदा दवरलेलो फातोर ताणें काडलो. ताणें तो थंय स्मारक कसो उबो केलो आनी ताचेर ताणें तेल वतलें. उपरांत
ताणें त्या जाग्याक बेतेल म्हूण नांव दिलें. आदी त्या शेराक लूज म्हूण नांव आसलें. जाकोब कितें करता, एक स्मारक बांदता, एक ग्रोट्टो बांदता. आमी संवसारांत स्मारक बांदता. जर एक मुखेली मेलो ताच्या नांवान एक स्मारक बांदता, एक सर्कल बांदता. तशेंच आमच्या घरांनी, आमच्या फिरगजांनी सांता भक्ताच्या मनाक, मोरयेच्या मनाक आमी ग्रोट्टो उबारता. तशेंच हांगा ताणें एक स्मारक बांदलें आनी त्या जाग्याक ताणें नांव कितें दिलें गी म्हळ्यार बेथएल, प्लेस ऑर हाऊस ऑफ गॉड, देवाचें घर वा देवाचो जागो म्हूण अर्थ जाता. सुमार 100 वर्सां पयलीं अब्राहमान आई आनी बेतेला मदें कॅम्प केल्लें आनी ह्याच जाग्यार ताणें एक अल्तार बांदली आनी प्रतीक जावन त्या काळार असली दस्तूर आसली की ऑन द हिल टॉप म्हळ्यार पर्वताच्या तुदयेर देवाच्या आराधना खातीर, देवाक बली भेटोवचे खातीर अल्तार बांदची रिवाज आसली. आनी तशेंच आमच्या अब्राहमानी थंयसर बांदली. आतां अब्राहमान बांदलेल्या वेदयेच्या पत्रांतावनूच आतां जाकोबान आनी एक वेदी बांदली गी. हांगासर आमकां पवित्र पुस्तकांत वय म्हूण सांगूंक पुरावे मेळना, पूण त्या विशीं चिंतूंक साध्यता आसा वा तसली एक साध्यता आसा. म्हळ्यार सुमार 100 वर्सां पयलें जर अब्राहमान थंयसर वेदी बांदून देवाचें नांव उलो केल्लो जाल्यार त्याच वेदीचे फातर उपयोग करून जाकोबान एक वेदी बांदल्या आसतली म्हूण सांगयत आमी. आतां मुखार कितें जाता पळया, जाकोबान अशी एक आंगवण केली. जाकोब एक आंगवण करता. कितें म्हूण, देव म्हजे सांगता आसत जाल्यार आनी हांव करता त्या पयणांत म्हाका सांबाळीत जाल्यार आनी म्हाका खावंक उंडो आनी न्हेसोंक वस्तूर दीत जाल्यार आनी हांव म्हज्या बापायच्या घरा सुरक्षीत परतोन जाल्यार म्हळ्यार फाटीं वचोन जाल्यार सर्वेस्पोर जातलो म्हजो देव. हांवें हांगा एक स्मारक कसो उबो केल्लो हो फातोरो देवाचें घर जातलें, जे सगळें म्हाका तूं दिताय तांतलो दांतलो एक वांटो तुका दितलो. एका बरयणारा प्रमाणे पोरण्या तेस्तामेंतांतली लांब आंगवण म्हळ्यार हीच काय. द वाव जेकब मेड इज द लॉंगेस्ट वाव इन द ओल्ड टेस्टमेंट. आंगवण करची गोत आसा न्ही तुमकां भास दिवची. सो पोरण्या तेस्तामेंतांत लांब आंगवण कोणें केल्ली म्हणून विचारलें जाल्यार जाकोबान म्हणून तुमी सांगयात. आनी ती आंगवण हांगासर आसा 20 to 22. आतां हांगासर पळया जाकोबाची कंडिशनां. आंगवणेंत तो देवा लागीं मागते आसा, पूण त्या मागण्यांत कसलीं कंडिशनां पळया. देव म्हजे सांगता आसत जाल्यार, हांव करता त्या पयणान म्हाका सांबाळीत जाल्यार, म्हाका खावंक उंडो आनी न्हेसोंक वस्तूर दीत जाल्यार आनी परतून म्हज्या बापायच्या घरा सुरक्षीत हाडीत जाल्यार तेन्ना मात्र सर्वेस्पोर जातलो म्हजो देव. इफ्स एंड बट्स म्हणटात आमी इंग्लिशान. कंडिशनां. अशें केल्यार मात्र तशें.
परीक्षेन डिस्टिंक्शन हाडल्यार मात्र तुका अशें, भुरग्याचें देणें मेळ्ळ्यार मात्र तुका एक पाळणें वा एक चेन वा बोटाक एक मुदी. हेंच मुगाळ भोव न्हू निबडिनो दुसऱ्या उतरांनी सांगचें जाल्यार देवाचें दर्शन जाकोबाक मेळ्ळां न्ही, आनी ताणेंच म्हळां हो एक सादारण जागो न्हय, हो एक ऑर्डिनरी जागो न्हय म्हूण ताणेंच म्हळां. आनी इतलो सकड अनुभव जाल्ल्या ताका तो आतां कसली आंगवण करता पळया, कंडिशनां घालून देवा लागीं मागता. म्हळ्यार तो संपूर्ण बदलूंक ना. हाचे पयलीं हांवें तुमकां म्हळें पळया, ताचे थंय केदाळाय संवसारी संगतीचो वसो आसलो. त्या देखून भावातावन संवसारी संगतीचे हक्क ताणें लुटलें, आत्मीक बेसावी ताणें लुटलें. जल्मतनाच तो भावाची पांयाची मूठ धरून आयिल्लो. आनी आतां एक सुरतो आसा, पयनार्तो आसा, देवान ताचें दर्शन ताका दिलां जाल्यार हाची बुदू तो सांडटे ना. दुसऱ्या उतरांनी सांगचें जाल्यार तो कितें म्हणटा आसा, आले देवा म्हाका ह्या बेसांवाची आनी पुरो गरज ना. तुवें म्हळें पळय हांव तुजे सांगात आसतलो, मागीर उत्तरेक दक्षिणेक अस्तंतेक उदेंतीक पुरो विस्तारतलें, मागीर सर कुळयांचेर आशिर्वाद घालतलो, तें पुरो म्हाका गरज ना. म्हाका गरज कितें म्हळ्यार म्हज्या पयनांत म्हाका कांय एक्सिडेंट जायनातले बरी तुवें पळयचें, जेवंक सोमा म्हाका खावंक दिजें, ताचे उपरांत न्हेसोंक वस्तूर दिजें, आनी कोणी सोरांनी येवन म्हाका वाटेर कांय करनातले बरी तुवें पळयचें. मात्र न्हय पाटी म्हज्या बापायच्या घरा तुवें व्हरून पावयचें. म्हाका इतलें जाय जे सोडून दुसरें कांय गरज ना. म्हाका पोटाक खावंक, न्हेसोंक वस्तूर, रावोंक एक घर मेळ्ळ्यार पुरो. आनी इतलें तूं करशी जाल्यार तुका दांतलो एक वांटो हांव दिता. भोव न्हू भयणीनो, जायते फावटी आमच्या मागण्यांत असलो एक मनोभाव आमी दवरिना गे. केन्ना देव आमकां ताच्या भुरग्यांनी ताच्या बेसावान बरोजे, ताच्या स्पिरितान वाडजे म्हूण आशेत आसतना आमी कितें म्हणटा, ह्या जाकोबा भाशेन म्हणटा, तुजो स्पिरीट तुजें बेसांव पुरा थंयसर कोनशान आसूं दी. म्हाका कितें जाय, म्हाका एक बरें काम जाय, बोल्स भरून पयशे जाय, ह्या पिड्यांतले म्हाका तुवें राखचें, म्हाका एक बरें घर बांदचें, आनी म्हज्या भुरग्यांक बरें काम मेळचें, आनी उपरांत तांचें काजर करचें, तांणी सेटल जायचें, आनी म्हाका कांय प्रॉब्लेम येयनचो, म्हज्या बिझनेसान म्हाका बरें यशस्वी मेळचें. आनी हें सक्कट जालें जाल्यार तुका पर्संटेज हांव खंडीत दिता. तुजे पर्संटेज तुका म्हाका तूं बरें करशी जाल्यार. पळय आज आमी हें एक होमवर्क करन पळया. जें कितें आमी मागता पळया, त्या मागण्यांत आमी कशें उतरां वापरता वा देवा लागीं कशें आमी मागता. देवाक आमी पर्संटेज बसयता गे, वा मागणे एक संबंध जाता. A relationship with God must be based on faith and trust in good times and in times of trial and suffering. देवा लागीं संबंध केवळ ताणें बरें केल्ल्या वेळार मात्र आमी बरें करचें न्हय, बदलाक देवा लागीं संबंध बऱ्या खोट्या सुखाच्या संतोषाच्या दिसांनी भावार्थान आनी विश्वासान आसूंक जाय. ताका म्हणटात दैवीक संबंध, ताका म्हणटात मागणे. पूण मुखार भोव न्हू भयणीनो,
मुखार आमी पळयता जाल्यार जाकोबाच्या जिवितांत आमी पळयता जाल्यार देव जाकोबाची पाट सोडना. ताचे थंय संवसारी संगती विशयींत आशा आसूंक जावंक पुरो. तो म्हणटा जावंक पुरो म्हाका तें दी, म्हाका हें दी, तुजे पर्संटेज हांव तुका दिता म्हूण सांगता जावंक पुरो. पूण तितल्यार देव ताचेर निराशी जायना, देव ताची पाट सोडना. उपरांतल्या गणितांनी आमी पळयतले कशें देव ताका तिडविता. देव ताचे थंय आसचो तो वायट मनोभाव वा तें स्वार्थी चिंता पळय तो दूर नितळ करता. ह्या देखून सुरवेर हांवें तुमकां म्हळें केन्ना देव आपणाक एका व्यक्तीक विंचता ताका तो दूर नितळ करता. कशें आमी रांदच्या पयलें तरकारी धुतावंगी, मांस धुतावंगी, तें रांदचें आयदान धुतावंगी, तशेंच आमकां तो वापरच्या पयलें तो दूर नितळ करता. आनी जाकोबाक दोनचीं कामां मुखार आमकां पळोवंक मेळटात, मुखार आमकां पळोवंक मेळटात. आनी आमच्या जिवितांत आमी पळयलें जाल्यार मुखार भोवन न्ही एका हंतर वा आमी देवा लागीं तो सुरवेचो संबंद सुरू केल्ल्या वेळार वा देवा लागीं ते मागणेचो संबंद आमी दवरूंक सुरू केल्ल्या वेळार आमी अशेंच आसता. पळय आमकां सुरवेर मामीन जाल्यार मायन जाल्यार मागूंक कशें शिकयल्लें, आराधन करूंक, ताका स्तुती करूंक, ताका अर्गां दिवंक शिकयल्लें न्ही. बदला कितें शिकयल्लें मामीन? जेजू म्हाका कोको दी, म्हाका मेम्मे दी, उपरांत हांव तुज्या पांयांक पडटा. पण तशें आमकां शिकयल्लें. जेजू हांव तुका अर्गां दिता, जेजू हांव तुजी स्तुती घेता, जेजू हांव तुका वांकडणी करता, जेजू तुजी आराधन करता. खंयचे आवयन शिकयलां गे? ना. बदलाक म्हाका कोको दी, म्हाका मेम्मे दी आनी उपरांत हांव तुज्या पांयांक पडटा. पूण आतां आमी व्हड जाल्या, आमकां जायती जाणवाय मेळ्ळ्या, आमकां बायबल क्लास आसा, आमकां पवित्र सभेची दोतोन आसा, आमकां कार्मेल प्रेरण आसा. हें पुरो आसतना आमी आनीकी कोको दी मेम्मे दीच मागल्यार समज जायना. बदलाक आमी वाडटा वाडटना आमची मागण्याची रीत, देवा लागीं बरसूंची रीत, देवा लागीं उलोवची रीती आमी चेंज करचे. जाकोब बदल्लो, तशेंच आमी आमच्या मागण्यांत बदलूंक जाय. केवल कंडिशना खातीर आमी मागचें न्ही, बदलाक नीज भावार्थान, बरवशान आनी ट्रस्ट, त्या विश्वासान मागचे मनीस आमी जावंक जाय. बेतेल म्हणलें नांव. कशें अब्राहमाक हेब्रोन म्हणलो जागो बारीच दैवीक अनुभवाचो जागो जावन आसलो की, तशें हांगासर जाकोबाक बेतेल जागो दैवी दर्शनाचो जागो जाता. आनी पवित्र पुस्तकांत प्रत्येक जावन उत्पत्ती ग्रंथांत 12 पावटी बेतेल म्हणलें नांव येता. आनी ह्या 12 संदर्भांनी 4 पावटी अब्राहमाक संबंधीत जावन तें वापरलां आनी 8 पावटी जाकोबाक संबंधीत जावन तें वापरलां. Bethel is mentioned 4 times in association with Abraham and 8 times in association with Jacob. बेतेलाची तुदी, हायेस्ट पॉइंट कानान देशांत तो उंचलो जागो आनी बहुशा थंय तावनूच लोटान जागो पळयल्लो आसतलो. अब्रामा आनी लोटा मदें मनस्ताप आयिल्ल्या वेळार अब्रामा म्हणलें तुका खंयचें जाय तें वेंच. बहुशा ह्याच जाग्यार रावून लोटान पळयल्लें आनी तेन्ना ताका कितें बरें बरें दिसलें, बरें पाचवें दिसलें, जिवें दिसलें. ताणें प्रत्येक जावन सोदोम आसरशिल्लो जागो विंचल्लो जावं की पुरो. बेतेल ताणें म्हणलें आसा सर्गाचो दारवटो म्हणून. हें देवाचेंच घर शिवाय दुसरें कांयच न्ही, हो सर्गाचो दारवटो म्हणून. गेट ऑफ हेवन. आतां हें टायप ऑफ जिजस क्रायस्ट. टायप म्हळ्यार तो एक टायप म्हणटा आमी, तशें न्ही. बदलाक टायप म्हळ्यार एक सावळी म्हूण येता. जेजू क्रिस्त नव्या तेस्तामेंतांत मेळचो,
पूण ताची सावळी आमकां हांगाच पोरण्या तेस्तमेंतांत पळोवंक मेळटा. इंग्लिशान हांव तुमकां सांगता कितें म्हणून. इन सेक्रेड स्क्रिप्चर टायप्स आर डिफायन्ड एज, टायप म्हळ्यार कितें, ताचें डेफिनेशन कितें. अ बिब्लिकल पर्सन, थिंग, एक्शन ऑर इव्हेंट that foreshadows new truths, new actions or new events. In the Old Testament, Melchizedek and Jonah are types of Jesus Christ. A likeness must exist between the type and the archetype, but the latter is always greater. पळया, सावळी सारकें जाता. आतां मनशाची सावळी आनी मनशाक घेतलें जाल्यार कोण वडू? मनीस वड. सावळी ती सावळीच, सावळी रियल मनीस न्ही. तशेंच हांगा जाकोबू वा जे कितें तो म्हणटा सर्गाचो दारवटो म्हणून, ती एक सावळी कोणाची? जेजूची. ह्या सावळे उपरांत आयिल्लो जेजू निजाकी ग्रेस्त, निजाकी वड. तशेंच टायप म्हणटाना एक गडीत जावंक पुरो, एक व्यक्ती जावंक पुरो, एक कार्य जावंक पुरो, ते मुखार घडच्या एका व्यक्तीचे वा एका गणिताचे एक प्रस्तावन, एक इंट्रोडक्शन करी. पूण उपरांतलें गणित केदाळाय वोट जावन आसा. आतां पळया, बेतेल वॉज ए गेटवे बिटवीन हेवन एंड अर्थ. नेंगी बेतेल सर्गा आनी संवसारा मदें एक दारवोटो आसले बरी, एक गेट आसले बरी. जेजून कितें म्हणलें आसा? जीसस सेड, आय एम द गेट, एनीवन हू एंटर्स थ्रू मी विल बी सेफ. हांव जावन आसा दार, हांव जावन आसा गेट. जे कोण म्हजे मुखांतर वेता तो शाबीत उरतलो. बेतेल प्रोवायडेड एक्सेस टू गॉड. बेतेलांत ताणें सर्गा आनी संवसारामध्ये आंच बडवे देवचे चडचें ताणें पळयलें. जीसस इज द ओनली एक्सेस टू द फादर. म्हजे शिवाय तुमी बापा सरचें वचोंक जायना, जेजून म्हणलें आसा. And the mediator between God and men, who gives free access to the Father by the one Spirit. पळया, angels were present as ministering spirits. या दर्शनांत थंयसर आंच बडवे आसले. He sends his angels as ministering spirits to serve those who will inherit salvation. हिब्रेवांक बरयल्ल्या पत्रांत chapter 1 verse 14 थंयसर सांगलेलें आसा, जे कोण ताचें साल्वासांव जोडटा तांची सेवा करचे खातीर तो ताच्या दुतांक धाडटलो म्हूण. बेतेल वॉज अ लॅडर टू हेवन. सर्गाक एक निसण बेतेल. जीसस सेड टू नतानाएल, इन ऑल ट्रूथ आय टेल यू, यू विल सी हेवन ओपन एंड द एंजल्स ऑफ गॉड डिसेंडिंग एंड असेंडिंग ओवर द सन ऑफ मॅन. द क्रॉस इज द ओनली लॅडर टू हेवन. सा रोज ऑफ लिमा हिने सांगचे प्रमाणे कुरीस जावन आसा सर्गाक आसची एकच वाट, एकच निसण. आनी जेजू नतानाएलाक सांगलेलें आसा, तुवें सर्ग उक्तो जाल्लो देवाच्या पुता मुखांतर बडवे देवचें चडचें तूं पळयतलोय म्हूण. एट बेतेल हेवन एंड अर्थ वर जॉयन्ड एंड टायम वॉज सस्पेंडेड इन द प्रेझन्स ऑफ गॉड. बेतेलांत सर्ग आनी संवसार एक जाल्लें जाकोब पळयता. इन द सॅक्रमेंट ऑफ द युकरिस्ट, द सॅक्रिफायस ऑफ जीसस क्रायस्ट इन 30 AD is present on the altar. Heaven and earth become joined, and the time past, present and future is suspended in the perfect sacrifice of the Redeemer Messiah. हेरोड समेन सांगलेल्या प्रमाणे मिसाच्या बलिदानांत सर्ग आनी संवसार थंयसर एक जाता. पळया कशें बेतेल आनी जेजूक कनेक्शन आसा गे म्हूण. आनी जायत्या इगर्जमातेच्या याजकांनी, जे कोणाक आमी फादर्स ऑफ द चर्च म्हणटा, तांणी हें आमकां सांगलेलें आसा. आनी एक आखरेची गजाल सांगून ही क्लास हांव आखेर करता. पळय, जेन्ना जाकोबू त्या बेतेलाक गेलो, ताका कांय विशेश पळोवंक मेळ्ळें ना. न्ही, ताणें चिंतलें हो एक ऑर्डिनरी जागो म्हूण. आनी आतां देवाचें दर्शन मेळ्ळेले उपरांत तो म्हणटा हो एक भिरांकूळ जागो, हें एक देवाचें घर. आनी येदोळ म्हणसर ताका नांव आसलें लूज म्हणून. आनी आतां तो कितें करता? बेथेल, देवाचें घर म्हणून तो नांव दिता. भोव न्ही बडी न्हू, जायते फावटी आमचो भावार्थ
आमची इगर्ज माता आमकां ऑर्डिनरी म्हूण दिसोंक पुरो न्ही जावं अक्रिस्तवांक जावं आमकांच वाडत्यांक जावं आमचें मागणें जावं आमची इगोर्जो जावं आमची देवसवां आमचो बावार्थ साक्रामेंत हें सकड सादारणान तो कांयच थ्रिल ना म्हूण आमकां बगूंक पुरो पूण मोगाळ भोव न्ही बडिनो केन्ना आमी स्वाभावीक दृश्टेन पळयता जावं स्वार्थान जावं कांय म्हाका कांय मेळटा गे म्हणच्या आबलेशान पळयता तेन्ना कांय मेळनातल्या वेळार आमकां तें डल दिसता पळय मागण्यांत जाल्यार केन्ना हांव मागल्लें देवान म्हाका दिता तेन्ना म्हाका मागणें इंट्रस्टींग जाता पूण केन्ना देव दिवचें इल्लें फाटीं घालता तेन्ना म्हजी सोंसणीकाय सुकता तेन्ना म्हाका मागोंक मोन येना न्ही इगर्जेक वचूंक मोन येना बायबल वाचूंक मोन येना तशेंच आमी आमच्या स्वार्थी दृश्टेन पळयता पूण केन्ना आमी भावार्थाच्या दृश्टेन पळयता केन्ना आमी त्या आत्मीक अनुभोगाक आशेता तेन्ना जें कितें आमकां ऑर्डिनरी म्हूण दिसचें तें एक्स्ट्रॉर्डिनरी जावंक साध्य आसा असलो अनुभव आमकां जायजे जावं दी म्हूण आमची सर्वांची आशा जावं दी इतल्यार ही क्लास आखेर जाता मुखल्या क्लासींत आमी 20 आनी 9 अध्याय थंयसर जाकोबाच्यो बायलो आनी पूत हें आमी समजून घेतल्या जाकोबाक ताची बायल मेळटा गे कितल्यो बायलो मेळटात कशे मेळटात हें सकड मुखल्या क्लासींत आमी समजूंक प्रयत्न करया तर एक मागणें म्हणून ही क्लास आमी आखेर करया बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवे आमीन मोगळा बापा आयच्या दिसा खातीर आयच्या ह्या वेळा खातीर आयच्या ह्या बायबल क्लासी खातीर आनी आमचेर तुवें ओतुल्ल्या सर्व बेसवां खातीर आमी तुका अर्गां दिता तुका दिन वसता तुजी महिमा गाता तुका स्तुती करता आनी तुजे मुखार सरपडता दिनपणान खालतेपणान आनी दिनवाशी काळजान आज प्रत्येक जावन जाकोबातय आसलो तो मनोभाव आमी शिकल्या वाचना आमचे थंय थोडे पोटे असलें स्वार्थी चिंताप आसा हें चिंताप तूं नितळ कर आमकां निर्मळ कर जें कितें तुवें जाकोबाक दिल्लीं बेसांवां आसात ती आमचेर रितू वत भावार्थान आनी विश्वासान आमी ती जोडूंक आमकां तूं योग्य कर ह्या क्लासीन भाग घेतलेल्या सगळ्यांक तुज्या आशिर्वादांनी भर तांकां कुडीची मोतीची आनी आत्म्याची बरी भलायकी फावो कर अशें आमी सुमेस्तांनी तुका मानता तसली जिणी जिवंक तूं आमकां फावो कर हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवे आमेन भोवन आनी भणिनो हांव फादर स्टीवन पेरेरा कार्मेलीत याजक तुमकां सुमेस्तां ह्या बायबल क्लासीन भाग घेतलेल्या खातीर देव बरें करूं म्हणटा जें कितें तुमी आयकलां पळयलां तें दयेकन हेरांक धाडा तांकांय असली जाणवाय मेळोवन दी युट्यूबार कार्मेल बायबल क्लास म्हणलें चॅनल आसा तें दयेकन सबस्क्रायब करा आनी थंयसर एक बेल बटन आसा तें क्लिक करा कांय पयशे दिवचे म्हूण ना जस्ट सबस्क्रायब करा आनी बेल बटन क्लिक करा फेसबुकार कार्मेल बायबल क्लास म्हणली पेज आसा थंयसरी तुमकां लायक म्हणलें एक बटन आसा तें क्लिक केल्यार पुरो हे दोनी जाग्यांनी तुमकां बायबल क्लास मेळटा तशेंच वॉट्सॅपार हांव धाडून दितां म्हजो नंबर आसा 9481263229 परत्यान सांगता 9481263229 हर एका विडियोच्या सकयल फेसबुकार युट्यूबार तुमकां कमेंट करूंक अवकाश आसा जे कितें तुमकां नव्यो संगती उगडाप्यो जातात वा तुमी दुसरे तावन कांय शिकलेलें आसा तें थंयसर तुमी टायप करियेत आनी अशें आमकां सांगून दिवयात देव बरें करूं तुमच्या सोंसणीकायेक देव बरें करूं मोग आसूं आनी एका क्लासीन सांगता मेळया बरें